गायन घेऊया I1 पेज नंबर 116 I1. सगळ्यांक तुमकां बरो दिसत्यो जेजू करपा दिवं. आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिन वाचून. एलितेरियो सिल्वेरा आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिन वाचून ही भेट भेटयता. 75 इयर्स ताका आयज बत्तात. ताचे पासत मागुया. दुसरें तें आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या दानियल आनी मार्थवाज हांच्या ओतम्या पासत देवान तांकां सर्गींचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. तशेंच आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया जोवी वेगस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. बरी भलायकी पासत मागूंक लायता एल्सी बरेटो आनी हेडी बरेटो. देवान तांकां पिकोवणेचो हात लावंक मागुया. फ्रेडी तावरीस ह्या भावा पासत मागुया जो बरो ना जखमी जाला. काल जो तोंटो घडलेलो आसा सांसे दियारियल ताचे पासत मागुया. शांती पासत मागुया. आनीक आमची जण एकल्याची मागणी इल्लोसो वेळोगीच रावून देवा मुखार दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळ्यां आसूं. तुमचो देव जावन आसा बाप. सुर्गीचो बाप आमकां कितें जाय तें सगळें जाणा. आमच्या जिवितान दर दिसाक ह्या सुर्गीच्या बापाक आमी उलो मारता तेन्ना आमच्या जिवितान तो आमकां सगळें दिता. तर विस्वासान आमच्या बापा सोशी आमी येवंक आनी आमकां जाय त्यो वस्तू आमी मागूंक ह्या मिसान खतखत्यान कृपा आनी बोड आमकां मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमी पातकी म्हणून ओळखून घेवन देवाची काकृतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सर देवा आनी तुमकां बाबा बिडिनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांगवार मरे सगळ्या देदितांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बिडिनो सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा ह्या प्राचीत काळाची दुडवण करून आमचे पातकी सोयम आमी दोमायता. तुका अंतरेकून आमची काळजां तुज्या मोगान अदीक अदीक पेटोवन दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच उलयता सासणाच्या सासना. इजायेस प्रवदाच्या पुस्तका वेलें वाचून. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा.
जशे पावस आनी बरो मोडबातान पडटा आनी बेश्टेंच परतून चडना. बोगोल ओंप्यांक बी आनी जेवतल्यांक जेवण दिवपाक जमीन शिंपता आनी सुफोल करता आनी किल्लायता. तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सोदता तें उतर निर्फळ जावं म्हजे शीं परतून येनात. बोगोल म्हजी खोशी पालता आनी हांवें करूंक फॉर्मेलां तें शाती पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार आमचो जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्यांक तळमळांतली निवाडटा. परतून म्हणया आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्यांक तळमळांतली निवाडटा. म्हजे सांगातीन सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एकाच ताळ्यान सगळ्यांक ताज्या नांवांक वाखाणुया. सर्वेस्परा हांव आशोवन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या तळमळांतली आकांतांतली म्हाका निवाडटा. आमचो जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्यांक तळमळांतली निवाडटा. ताजे दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटेल्यात. तकली पोनाक घालूंक तुमकां कुदींच पडचें ना. डैडिल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवाडलो. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्यांक तळमळांतली निवाडटा. सर्वेस्पर कोट्या मनशांक पाट ओळटा. पितुमी वेलो ताजो उगडास नाच कोत्ता. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसा. ताज्या मागण्याची बोब ताज्या कानार पावता. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्यांक तळमळांतली निवाडटा. बरीं मनशां उलो मारता. सर्वेस्पर ताजें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतली ताका निवाडटा. जाचें काळीज दुखोलां कोंतोलां ताजे सरशीं सर्वेस्पर आसा. जाचें मन कळवळटा ताजे सर्वेस्पर हात ओडटा. जबाब आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्यांक तळमळांतली निवाडटा. उद्गाराक उबी रायो. उंड्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां जेजून म्हळें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशा परी उतरांचो बोडबोड करूं नाकात. उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतलें अशें तांकां दिसता. तुमी तांचे सारकी जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागच्या आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिसात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिनात जाशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या भक्तांक सर्वेस्पर सगळ्या तळमळांतले निवारता. भाव कांय बरें आयचें वाचप इसायास प्रवक्त्याच्या पुस्तकांतलें आमी घेतलां आनी देव आमकां भासायता ती उतरां म्हज्या तोंडांतलें भायर सोदता तें उतर निर्फोड जावचें ना. आनी जंय बोडबा भाशेन मोडबातान पडटा आनी बरोफ भाव भयणो मोडबातान पडटा आनी तो बेश्टोच तो परतून चोडना ते भाशेन देवाचें उतर
जुंय जुंय तें पडटा थंय थंय तें फळ दिता. जुंय जुंय तें बाबा भयणो तिकाण करता ताचें जिवीत नवसरूंक हें देवाचें उतर दर दिसाक प्रयत्न करता. आनी आयच्या दिसाक जेसू आमकां म्हणटा तुमी प्रार्थना करता आसतना हे भाशेन प्रार्थना करची. बेश्टोच उतरांचो बडबड करिनाकात, कित्याक तुमकां कितें जाय तें सर्गींचो बाब जाणा. आनी आमकां हो देव जेजून खेरीत भाशेन बाप म्हणून पाचारूंक आमकां सत्य दिल्या. आनी खरेंच तो आमचो बाप, कित्याक देव आमकां पोरो घालिना, देव आमकां साडिना, देव आमकां सगळ्या वायटांतल्यान निवारता. आनी हेंच आयच्या प्रार्थनांत आमी बाबा भयणो परगट्टा. कांय बरीं उतरां आमच्या बापा सर्गींच्या. सगळें आमच्या जिवितान आसा तें हो बाप ओळखून जाणा. आमी मागचे न्हू आदींच तो आपले राज आमचे मदें येवंक दिसपोटी आमचे उदेशी वावुरता. आपलें उतर दिसपोटी निर्फळ जायना जावं तो आमचे सुदेशी प्रयत्न करता. इतलेंच न्हय बाबा भयणो, आमचो दिसपोटो गिरास आमकां मेळचो हें आमी ताचे कडेन प्रार्थना करता तेन्ना आमची चुकलेल्यांक भोगसूंक आमी खिरीत भाशेन मागता. आनी बाबा भयणीनो, काय बरी जेजूची उतरां. तुमच्या सर्गींचो बाप तुमच्यो चुकी बक्षितलो, पूण तातूंत एक कंडिशन आसा, कारण आसा. जेन्ना तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार म्हणजे तुमी तर उदार जायत, तुमचो सर्गींचो बाप उदार जातलो. आमी जायते फावटी घडये उदारपण देवा सोदशिल्लेंच बाबा भयणो आमी अंतरेकून अंतरेकता, पूण आमच्या जिवितांत हें उदारपण दाखोवंक जायते फावटी हांकडेता, फाटीं उरता. आयच्या दिसाक तो बाप आमकां उलो मारता. सर्गींचो बाप हांव, म्हजें उतर निर्फळ जायना, म्हजें उतर जंय तिकाण करता थंय फळ दिता. तो देवाचें उतर आमच्या जिवितान आसा जाल्यार दर दिसाक ह्या उतरा प्रमाणे आमी आमची जिवीत मांडून हाडूंक, दर दिसाक सर्गींचो बाप आमकां दिशा दाखयता ते वाटेन आमी चलूंक, दर दिसाक सर्गींचो बाप आमकां खेरीत भाशेन पाटलावदारांक जें कितें करूंक फरमायता तें आमी करूंक आमकां ह्या मिसांत आनी दर दिसाक कृपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेऊया C14 पेज नंबर 34. C14. तिनी आमची मेळोवंक आमची काळजां दादून घालता. आमची मोरां समोर वयता, सिका करून मागता. उडो आदारांता ताका सोरोस समोर वयता. आमचें सुख सगळें गळटा, काडून घे म्हूण विनोद करता. आमचो उदक परतलो, जेसूचे खूब तो जातलो. आमकां परतून तो मेळटलो. जेसू आमचें काळजां म्हज्या भाव भयणी, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात घालून आमच्या नाटक्या पवित्र चुकीच्या देवाक सर्वेस्परा सर वस्तूंच्या रोसणारा तुजे उदारपणान तुवें आमकां दिल्लीं देणी आमी तुका परतून भेटयता. ती तूं मोयपासान मानून घे. तांचे वरवीं ह्या जिवितान आमकां मेळटा तो आदार तुज्या दोयाळपणान सासणाच्या जिविताक आमकां उपकारोसो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्परा पवित बापा सूर पदवेदारान सासणाचे देवा सूर कार्यान सूर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय तांचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दोमावन दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भोगला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सय सय सर्वेस्पराचे नामे येता तांकां सय उत्सर्गीत तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक विच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पुंची तिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराराचे हे रगत पातक्यांचे बोगसोणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावार्थाचो गोड पोरगोटुया सुम्याचे सुवामियो मुलोकाता आनी एकाशीतले पियेगा तितले पावनी तूं वैभवायसो आमी तुझे मरण करता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सडवणीची कास तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सुतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलिप नेरे आमच्या गोडी बापाक आनी सगळी याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक चेंपूर जुरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया करून आमी मागता आंकवार मरी देवाची माई सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन धरून तान सोर काडीत तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन आमच्या सुरुंडाऱ्याची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन सगळीं बरोबर गावया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाम गोविसा तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपटो विराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता
तोशे आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारी पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुरगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन ओतरेकतां तर आमकां तुजी उदार काकृतीत सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दमतां म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसगा जे खुशे परमातिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो जियेताय रासूच चलयताय सासणाच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काढतले आमची काकृत कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काढतले आमची काकृत कर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका कातरान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका आमेन
प्रार्थुया. देवाक आकृतसरा बापा ह्या देवी गुटा वरवीं आमच्यो संवसारी ओडण्यो दोमावंक आनी सुर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आमकां आदार दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं जय सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वरकार. मागणी. सुर्गीच्या बापा तुवें मोगान आमकां रोचल्यान तुज्या पुता जेसून मोगान आमकां सोडयल्यान तशेंच पवित्र आत्म्यान मोगान आमकां बावतिस्मा दिसाक मागल्यान तुजो मोग चाकूंक आनी सगल्यांक वांटूंक आनी तुजो वाव चालू दवरूंक ह्या गौरीक वर्सांत आमी आमच्या दोन प्रांतांत सगल्या फिरगोजांनी फिरगोज गौरीक सभेची नवी फुडारी वेंचून काडटल्या. तुवें सुरू केल्लो वाव आमच्या फिरगोजांनी चालू दवरूंक फुडारीपण घेवंक तूंच आमकां आमच्या बाबा भयणी वरवीं वेंचून काडटाय. तो सगल्यांक सांगाता घेवन एकचारान सहभागिरीपणान पादविकाराच्या मार्गदर्शनान ल्हानविकायेन जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतले फुडारी आमी वेंचून काडूंक आमकां तुजे कृपेन भर. आमी भावार्थ्यांनी किरीत भाशेन लौकिकांनी आपले आपणे वळखून आमच्या फिरगोजीच्या आनी फिरगोज गौरीक सभेच्या वावरांत तशेंच ही गौरीक सभा पुनर्स्थापने तयारीन उमेदीन आनी व्हड मोगान आमी वांटो घेवंक आनी जेजूच्या मिसावांक आयते मन खान मारूंक पवित्रित्वेचो आदार ओगेपणान आमकां मागता. हे सगळे आमी तुजे कडेन मागता. तूं सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार पुता आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान वावुरताय सासणाच्या सासणान. आमीन. गायन घेऊया F7 पेज नंबर 88. F7. Gesù solo mogarostea, mogasto abidoria, Eliatzai Gesù diri, Eliatzai abidoria, Eliatzai